भाऊनी बहिणीनो, या हप्त्याचो निमाणो दीस, नव्या म्हयन्याचो दुसरो दीस. देवाच्या उतरतावन आयचो दीस एक बेसांव जावन परिवर्तन करूंक तुमी आयती आसात आनी तुमचे सांगता आमी कर्मेलीत पाद्र्याप हो नियाळ करूंक तयार आसा. तर कार्मेल प्रेरणाक स्वागत आनी हो नियाळ आमकां सुमेस्तान देवाच्या उतराची ग्रेस्तकाय समजूंक आदाराचें जावं अशें आमचें मागणें. जुलय म्हयन्याची 2 तारीख सद्याकाळाच्या 13व्या हप्त्याचो सोनवार. आयचो दीस इंटरनॅशनल डे ऑफ कॉपरेटिव्स म्हणून संभ्रमतात. जुलयच्या 2 तारखेर आमी भाग्यवंत युजिनिया जोबर्ट, एक धार्मीक माद्र, हिचो उडास आमी काडटा. मोठ्यान तिची जिणी समजूंक प्रयत्न करया. फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 11 तारखेर 1876 इसवेंत फ्रांसांत ती जल्मता. 19व्या प्रायर म्हळ्यार 1895 या वर्सा ती सिस्टर्स ऑफ द होली फॅमिली ऑफ द सेक्रेड हार्ट या धार्मीक मेळाक भरती जाता. 1897 इसवेंत म्हणजे 2 वर्सां कॉवेंताक सरवल्ल्या उपरांत ती धार्मीक आंगवण्यो करता आनी त्या उपरांत भुरग्यांक दोतोन शिकोवच्याक आपणाची एक मिसांव जावन ती घेता. पयलो कुमगार सेवच्याक तयाराय करतल्या भुरग्यांक शिक्षीत करचे तें, तांकां तरबेत करचे तें, आपणाचो वेळ करसिता आनी तेंच एक मिसांव जावन ती घेता. तिची आध्यात्मिकता बारीच गुंडायेची जावन आसली आनी तिचे अनुभव प्रत्येक जावन आध्यात्मिक जिविताचे ती मेरी अँड मी, मोरी आनी हांव म्हणल्या तिच्या बुकांत ती बरोवन घालता. 20 वर्सां प्रायर तिका ट्युबरकलोसीस पिडा लागता. टीबी म्हणटा आमी, केवोस. आनी ह्या वरवीं तिका भुरग्यां सांगता बरसोवंक, भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक जालें ना, कित्याक ही पिडा एकल्यातावन आनी एकल्याक बदलता. 1903 या इसवेंत ती रोमाक वेता आनी थंयसर एक नवें कॉवेंत उक्तें करच्यांत ती आदार दिता. त्या उपरांत ती पाटी बेल्जियमाक येता आनी थंयसर ती कठीण पिडेन पडटा आनी मांद्रेक लागता. सुमार 1 म्हयन्या उपरांत जुलयच्या 2 तारखेर 1904 इसवेंत 28 वर्सां प्रायर ती अंतरता. पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान तिका सांतीपणाचो कुरो दिल्लो आसा. भाग्यवंत युजिनिया जोबर्ट, आमा पासून विनंती कर. तर आतां देवाच्या उतराच्या नियाळाक आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमचें गमन दिवया. आमी फाटल्या दिसांनी
आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळते आसा आणि त्याच्या पुस्तक असो निमाणो वांटो म्हण येत पुस्तक असो निमाणो वांटो म्हणच्या की आज आम्ही या आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतलो नियाळ आखेर करतो. येवच्या हप्त्यांत आम्ही होसेया प्रवादीचे पुस्तक नियाळाक घेतले. तर आता आमचे गमन आयच्या वाचपाचेर दिवया. आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 9 वळी 11 तावन 15 पर्यंत. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, त्या दिसा हांव दाविदाची पडलेली झोंपडी नव्यान उबारतलो, तिच्यो वेरो सारक्यो करतलो आनी तिचे अवशेश हांव नव्यान उबे करतलो आनी जशी ती आदी आसली तशी ती नव्यान बांदतलो. हे परी एदोमाच्या उरलेल्या लोकांक आनी ज्या राष्ट्रांचेर इस्रायल पोरजा आपल्या तब्यांत हाडतेली उलयता तो सर्वेस्पोर आनी तें हांव करतलो. येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर आनी त्या दिसांनी लुंप्यांच्या पाटापाट नांगरपी येतलो आनी दाखो मोळप्यांच्या पाटापाट रोवपी येतलो. When the plowman shall overtake the reaper and the trader of grapes him who sows the seed. पोरवोतां थावन दाकांसरो व्हांवतलो आनी दोंगरांचेर तो वाळटलो. इस्रायल म्हजे पोरजेक हांव परतून तिच्या देशांत हाडतलो. पाड पडलेली शेरां ती परत्यान बांदतेली आनी तांतू वस्ती करतेली. दाकामुळे लायतेली आनी दाकांसरो पियेतेली. बागो लायलेली आनी ताची फळां खातेली. हांव तांकां तांच्याच देशांत व्हरून लायतलो आनी हांवें तांकां दिलां त्या देशांतली कोणूच तांकां हुमटून काडचो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर तुजो देव. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भणीनो, कितें जाता सांगा. कितें आयकलें तुमी? फाटल्या दिसांनी आमी आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप नियाळतें आसा. आदल्या सोमार हांवें तुमकां म्हणलें ह्या सगळ्या हप्त्यांत आमी आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप नियाळतेलें म्हूण. आनी फाटल्या सोमारा तावन शुक्रारा म्हणसर आमोस प्रवादीचें पुस्तक आमी नियाळता आसतना थंयसर एका फाटल्यान एक देवान इस्रायल पोरजेक बेस्टावची उतरां वा एका रितीन सांगचें तर शिराप दिवची उतरां आमी आयकलें सोड न्हू. थंयसर कांयच बरें आयकल्लें ना. उडास आसा गे तुमकां. हांव दोनपराच्या वेळार सुर्यो पडसो करतलो. दिसा उजवाडां सगळीं काळोखान भरतलो. पृथ्वी काळोखान भरतलो. तुमचीं गितां विळापाचीं गितां जायशीं करतलो. तुमच्या पेंगटाक गोणी बांदतलो. उडास आगी.
तुजी बायल शेरांत एक वेश्या जातेली, तुजो पूत आनी तुजो दुवो तलवारीन मोरतेली, तुजो गांव मापून वाणतेले. तू एका अशुद्ध देशान मोरतलोय. उडा जाय. हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. लोक भुकेतलो, न्ही खाणा जेवणाक, न्ही उदकाक. सर्वेस्पराचें उतर आयकोंक. भाऊन आनी भयणीनो, भिरांकूळ उतरां. कोणाची? देवाची. आनी हे सकड तांकां सोसूंक मेळटलें, कित्याक तांच्या पथका वरवीं. तर आज कॅसेट दुसरीच मो. काल म्हणसर भिरांकूळ उतरां उलयल्लो आमोस प्रवादी आज यू टर्न घेताले. एक्झॅक्ट ऑपोजीट. दुसऱ्यांच उलयता. आज फुल्ल पॉझिटिव्ह. कित्याक? भाऊन आनी भयणीनो, ह्या आमोस प्रवादाच्या पुस्तकाचेर अध्ययन केल्ले थोडे शास्त्री, म्हणजे बायबलांत उंचलें शिकाप जोडलेले, हो सगळो आमोस प्रवादाचें पुस्तक अध्ययन करन म्हणटात की हो लास्ट पार्ट. आज आमी आमोस प्रवादाच्या पुस्तकाच्या 11च्या भागाचेर नियाळ करता. हो भाग, हो पार्ट मागीर बरयल्लो म्हूण. आमोस प्रवादाच्या काळार बरयल्लो न्ही, पूण उपरांत सेरसिल्लो म्हणटात ते. कित्याक म्हळ्यार हो आमोस प्रवादेचो पुस्तक वाचलें जाल्यार तकली घेवन पडतीत म्हूण, डिप्रेशनाक वळख जातीत म्हूण. कित्याक म्हळ्यार तितली भिरांकूळ उतरां वय की न्ही. हांवें तुमकां आतां थोडीं सांगलीं आनी आमी फाटल्या दिसांनी आमी ताचे वयर नियाळ केला. पूण मुखार भाऊन आनी भयणीनो, आमचें इंट्रस्ट कितें म्हळ्यार तें आमोस प्रवाद्यान बरयल्लें की वा उपरांत ताच्या शिश्यांनी बरयल्लें की आमकां मुख्य न्ही, आमकां तें गरजेचें न्ही. पूण एक संगत कितें म्हळ्यार ह्या पुस्तकांत देवा विशयेन सांगलेलीं उतरां तें सत. 1000 टायम्स सत म्हणयात आमी. 100 म्हळ्यार खंय उणें जायत कोण ना. 1000 टायम्स सत म्हणून. कितें म्हळ्यार हे आमोसाचें पुस्तक मात्र न्ही, बायबलाच्या सुरवेच्या पानांतावन 11च्या पानां मुसोर तुमी घेतलें जाल्यार देवाचो नीज शेवट म्हणजे उद्देश, पर्पस, आमची झडती करची न्ही, आमकां शिक्षा दिवची न्ही, आमकां नाश करचे न्ही, भागार आमकां नव्यान जिवंत करचें. इंग्लिशांत नॉट जजमेंट बट रेस्टोरेशन. रेस्टोरेशन म्हळ्यार रिपेरी करचें, आमकां वृद्धी करचें. आनी तें आयच्या पुस्तकांत स्पश्ट आसा. आयच्या वाचपान हांव परत्यान म्हणटा, बायबलाच्या सुरवेच्या पानांतावन 11च्या पानां म्हणसर आमी पळयलें जाल्यार इस्रायल पोरजेन तिणें केल्ल्या विंचोवणेक लागून ताचो परिणाम अनुभव करीचे पडलो. न्यूटनाचो 3रो लॉ, एव्हरी ॲक्शन हॅज एन इक्वल अँड ऑपोजिट रिॲक्शन. जे कितें तूं करताय तें तूं जोडताय. मीठ केल्यार उदक पियेजेच. तूं कितें करताय ताची रिॲक्शन तूं जोडताय. बरें वमताय, बरें लोवताय. तशेंच इस्रायल पोरजेन केल्ल्या विंचोवणेक लागून, सल्लेल्या वाटेक लागून ताचो परिणाम अनुभव करीचेच पडलें. प्रत्येक जावन पोरक्या रायांनी येवन तांकां सलवयलें आनी बंदी जावन व्हेलें. गुलामगिरींत जियेशीं केलें. आनी जे कितें आमोस प्रवादाच्या वेळार देवान तांकां फाटीं परतूंक आपयलें, तशेंच पवित्र पुस्तकाच्या हेर पुस्तकांनी तशेंच केलां. आदाव आनी एवेक भुमी वायकोटांतले ताणें भायर घालें. भायर घालें म्हळ्यार कोणाक लागून? ताणें जावन भायर घाल्लें न्ही,
पयलें चूक कोणें केल्ली? आदावान येवेन. तांणी केल्ल्या विंचोवणेक लागून ताचो परिणाम तांणी अनुभव केलो. पूण देवान कितें केलें? सोडवून दार बसयलो. ताच्या उपरांत आयिल्ल्यांक ताणें आशिर्वाद दिलो. नोयेच्या काळार भुमींत इतलें वायट बरयल्लें की ताणें आवूर धाडन सगळ्यांक नाश करचें पडलें. पूण कितें केलें ताणें? पावसा दोण धाडन, रेनबो. कोंकणींत पावसा दोण म्हणटात. धाडन आनी मुखार अशें करचो ना म्हूण ताणें भास दिली. आनी भोवनुनी भणिनो, इस्रायल पोरजेतय ताणें आपणाचें बासोवणी पाळ्ळी आनी आजुनूय तो पाळनच आसा. इस्रायल पोरजेतय ताचें साल्वासावाचें मिसांव ताणें जारी दवरलें आनी आजुनूय तो दवरन आसा. आनी त्या देखून मगाळ भोवनुनी भणिनो, आयच्या पुस्तकांत देव कशें ह्या इस्रायल पोरज्याक नवें जिवीत दितलो, कशें तांचो फुडार बदलतलो, कशें ती वृद्धी जातली, आपुरबायेच्या उतरांनी तो म्हणटा, त्या दिसा हांव दाविदाची पडलेली झोंपडी म्हळ्यार कालें गुडसूल. दाविदाचें रावळेर आसलें, पूण आतां कितें जालां? झोंपडी जालां, गुडसूल जालां, हट्ट. पूण देव म्हणटा, हांव तें उबारतलो. तिचे अवशेश हांव नव्यान उबे करतलो. केन्ना एका देशाचेर बॉम्ब घालो जाल्यार बिल्डिंगा कितें जातात? वर्ल्ड ट्रेड सेंटर गोत्ता आमी तुमकां? अमेरिकेचें वर्ल्ड ट्रेड सेंटर विमान हाडून तें नाश केलें. कितें उरलें? अवशेश उरलें. अवशेश म्हळ्यार थोडे पार्ट्स मात्र. पूण देव म्हणटा, हांव आतां नव्यान उबारतलो. वर्ल्ड ट्रेड सेंटर न्हय, पूण देव हांगा इस्रायल पोरजे विशयीं उलयता. हांव तें नव्यान उबारतलो. पळया, एक नवी दिशा, नवो जीव, नवो बरवसो देव दिते आसा इस्रायल पोरजेक. भोवनुनी भणिनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार कितले पोटी आमी अशें सांगूंक ना, कोणाच्यानच म्हाका बरें करचें बरी ना, जावं प्रोपिडेंत आसतना ना, म्हाका आनी सैरीक मेळची ना, म्हाका कोणूच लायक करिना, म्हजें तें सोबाय ना, म्हजें तें ना, म्हजें तें हें ना, म्हजें तें ल्हान, म्हजें हें व्हड, म्हाका कोणूच सैरीक करचो ना, म्हाका कोणूच लायक करचो ना. कितले पोटी आमी सांगूंक ना, हांव बिझनेसांत सक्सेस जायना, म्हाका बिझनेस जायना, म्हाका तें जायना, म्हाका हें जायना, म्हाका कोणूच आदाराक येना, म्हजें जिवीत जालें, म्हजें जिवीत जालें. तुमच्याच जिविताचेर एक फ्लॅशबॅक करा. फाटलें तुमचें जिवीत पळया. कितले पोटी आमी अशें बरवसो सांडलेलो ना आनी कांयच साध्य ना म्हणून आमी सांगलेलें ना. कितले मागल्यारय वेस्ट, आनी म्हजें मागणें कोणूच आयकना आनी म्हाका बाचाविना. कितले पोटी हांवें ह्या अस्कतकायेचेर प्रयत्न केले, पूण म्हज्यान आनी तें पातक सांडूंक जावचें ना आनी तातूंच मरचें बरें. कितल्या धाकट्यारा लागीं गेलो, पूण कांयच जायना. कितल्या पुणशेतांक गेलो, पूण कांयच ना. होपलेस. आनी एकच वाट, घट्ट दोरी वा मोठो फांटो वा बायंगी तळेंगी. भोवनुनी भणिनो, आज आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत सांगलेलीं उतरां आमकां सांगतात की हांवें म्हजेरच बरवसो सांडला जाल्यार, हांव म्हाकाच युजलेस म्हूण सांगता जाल्यार देव म्हाका तशें लेखिना. देवान म्हजेर बरवसो सांडूंक ना. देवाक हांव युजलेस न्हय.
हांवें कितलेय पोटी बरोवसो सांडला जावं पुरो, हांवें कितलेय पोटी निराशी जालां पुरो, पूण देव म्हजेर निराशी जावंक ना. देव म्हाका आनी एक अवकाश दिता. आनी हो संदेश म्हाका भोवन आनी बडीनो परत्यान एक पाटी सांगता, बायबलाच्या सुरवेर तावन अखेरीच्या पानां म्हणसर, फर्स्ट पेज टू लास्ट पेज, होचो संदेश आमकां मेळटा. देवान आमकां सांडून घालूंक ना. देव म्हाका युजलेस म्हणना. देव म्हजे थंय निराशी जावंक ना. म्हजो सैतान कितले पोटी म्हाका फोटी मारन ताच्या फासांत शिरकायता जाल्यार भोवन आनी भयणीनो, म्हजें केदेंय व्हडलें पातक जावं दी, तें देवाच्या काकुळती मुखार क्षुल्लक. आमी जायते पोटी म्हणचे आसा, फादर हें पातक आसा, देव म्हाका बक्षितलो गी, म्हाका बोगसणें आसा गी, देवाक हें बोगसूंक साध्य गी, देवाक म्हजे तावन हो कुरीस काडूंक साध्य गी, ही पिडा म्हजे तावन काडूंक साध्य गी. भोवन आनी भयणीनो, देवाक असाध्य म्हणचें कितेंच ना. देवाक असाध्य म्हणचें कितेंच ना. तुजीं पातकां तांबडी आसात जाल्यार ती हांव धोवा बरी नितळ करतलो. Though your sins are like scarlet, they may become white as snow. Though they be crimson red, they may become white as wool. रक्ता बरी तांबडी आसात जाल्यार ती हांव पुसून धुवन कापसा बरी धोवी करतलो. भोवन आनी भयणीनो, जे कितें इस्रायल परजेक देवान बासोवणी दिल्ली, ती म्हाका आनी तुका तो दिते आसा. आमकां केवल तो नव्यान उबारतानी आमी वाडचे म्हणटा. पळया, एक रूख फळ दिनातले जळा आमी कितें करता, ताचे मूळ वस्तून ताका ईट घालून ताच्या तांतू आसली बेंदर काडटा. मात्र न्ही, तो रूख आनीकी फळ दिवचे बरी आनीकी ताचो पोस करता. आमचे थंय बेंदर आसली जावं पुरो, आमच्या मुळांत कांय वाडनातलें जावं पुरो, आमी फळ दिनातलें जावं पुरो, पूण जेजून कितें म्हणलें आसा, नाका, ह्या वर्सा कातरन घालचें नाका. ह्या वर्सा ताचें मूळ सोडोवया, ताच्या मुळाक केल्लें घालया, येवच्या वर्सा पळोवया, आनी एक चान्स दिवया. येवच्या वर्सा दिना जाल्यार कातरन उडोवया, आनी येवच्या वर्सा जेजू तेंच म्हणटलो, पळया आनी एक वर्स पळोवया. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, कसली अस्कतकाय आसूं दी, कसली सलवणी आसूं दी, निराशी जायनाका. देवाच्या उतराचेर पातये आनी परत्यान सुरू कर. तो तुज्या आदाराक आसा, तो तुज्या सांगाता आसा, हें सत. पवित्र पुस्तकान सांगलेलें बरी, उलयता तो सर्वेस्पर आनी तें तो करतलोच. आनी आयच्या पयल्या वाचपाक सरी जावन मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आसा. तो म्हणटा, सर्वेस्पर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. वय गी न्ही, आमोस प्रवादे मुखांतर देवान कितें सांगलें, आज बेस्टावचें उतर न्ही, समाधानाचें उतर सांगलें. किर्तन 84 वा 85 तुमी वाचा. सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो समाधानाचें उतर सांगता, तो बुजवणेचें उतर सांगता, तो म्हाका भलायकेचें उतर सांगता. वय, आपले परजेक, आपल्या भक्तांक आनी सगळ्या काळजांत ताचेशी परततेल्यांक तो शांती पाठयता, शिराप दिना, तो स्वागत दिता, वेचीक बापया भाशेन. किर्तनाची उतरां मोगाळ भोवन भयणीनो, पळया कशें ओल्ड टेस्टमेंट, पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत सांगता गुंतला. पळया, मोग आनी विश्वासीपण एकामेका बेडतात. पळया, किर्तनकार म्हणटा, नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें, नितीवंतपण सर्गार्तावन नदर घालतलें. खंडीत जावन सर्वेस्पर आमकां समृद्धी पाठयतलो. किर्तनकार कसो बरोवसो दवरता पळया. आनी आमची भुंय आपलें फळ दितेली. फळ दितेली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. हाच्या की व्हड बरोवसो दुसरो जाय गी मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. तर आमी कित्या बेजार पावचें, कित्या आमी बरोवसो सांगचें, कित्या आमी सांगचें म्हज्यान जायना. जाता, कित्या
देवाक असाध्य म्हणचे कितेंच ना. मोरयेची उतरां मोगाळ भोवन आनी बडिनो. आनी आज सोनवार कार्मेल मायेचें 9वें आमी मागता आसतना ह्या मायेंत आसुल्लो तो शेगूण देवाक असाध्य म्हणचें कितेंच ना म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जारी जावं दी आनी तें बरोवसूंक आनी पाळूंक तीच मोरी आमकां तेची ससाई फावो करून दी. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतार सांगता. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलों. तो समाधानाचें उतार सांगता. वय आपले परजेक आपल्या भक्तांक आनी सगळ्या काळजान ताचेशी परततल्यांक शांती पाठयता. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें. नितीवंतपण सर्गार तावन नदर घालतलें. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपलें फळ दितली. नितीवंतपण ताच्या फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कार्मेल सायबिनेचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतां आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतां. आमच्या त्या सावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर,
आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर एलायस डिकुन्ना कर्मिलीत, जेसल सल्डाना मालाड मुंबई टाउन, रीटा डिसोजा राणीपुरा मंगळूर टाउन, स्वीडल डिसोजा राणीपुरा मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता देवदीन फौस्तीन पेस सुरी कुमेर बोरीमार, सिचमारीन डिसोजा सिर्सी कारवार टाउन आनी कार्मेन मेंडीस डायस रेबेल्लो सेर्वोली गोंयांत टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. परत मेळया मोग आसूं.